हाय फ्रेंड्स, हांवें आतां पोर्क घेयला, पोर्क रिब्स हांवें तेका धुवन मीठ आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट लायन घेयला आनी आतां हांवें हनी घेयला, सोया घेयला आनी एक लेमन ऑलरेडी घायला हांवें पिळून तेका. आतां मॅरिनेशना एक 10 मिनिट्स दवरतलें. तेजे फाटल्यान हांव तेका हनी आनी सोया आनी गार्लीक लायन फ्रेश गार्लीक चॉप करून घातलें आनी उपरांत दाखयता. 4 गार्लीक क्लोव्स, मुको मोटे लसूण आहलो मुठे हांवें मोटे लसूण घेयले हांवें ते 4 बारके पेटल्स कट करून घेयले. आतां हांव तितून ते मिक्स करतलें. ते बरें मिक्स करून घेयला. 10 मिनिट्स रेस्ट दवरतलें आनी मागीर एअर फ्रायरां 180 25 मिनिट्स दवरतलें आनी मागीर जालें 25 मिनिट्सा भितर. आतां मिक्स करून एअर फ्रायरां घायला. आतां हांव तें एअर फ्रायरां मिक्स करून दवरलां. आतां एअर फ्रायरां घालता हांव 180चेर आनी 25 मिनिट्स दवरलें. 25 मिनिट्स जालें म्हणटा दाखयता. सो आतां हें सगळें जालां. हनी गार्लीक आनी सोया विंग्स, पोर्क रिब्स ते सगळे जायन गेले. सो ते पोर्क रिब्स हांवें हेतू एअर फ्रायरान घायला ते आतां सगळे जायलाय. ते आतां हांव प्लेटींग घातलें आनी खातलें. गार्लीक आनी सगळें सोया बी घालून सोया मागीर हनी आनी गार्लीक सगळें घालून हांवें तें मिक्स करून घेता हांव आतां मागीर दाखयता. तेच भाशेन हांवें सेम चिकना मसाला लायला सेम हनी आनी सोया आनी गार्लीक ते एअर फ्रायरान सेम एअर फ्रायरान घालता.